Situation turned tense at Sangye police station after the police failed to take action against a youth who was allegedly harassing a woman. According to the complainant, she had complained in the Sangye police station multiple times against the youth, but the police failed to take any action. A group of furious women gathered at the Sangye police station demanding action. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आम्ही न्हू लागून पुलीस स्टेशनार येयले. आमचे गांव खूब त्रास कोता म्हाका, मुगे घरान देखून भरपूर त्रास कोता म्हाका. दुर्गा वयल्यान उडकी मारून मुगे घराको येवन तो म्हाका गाळी मारता. व्हिडिओज आहाय मुगे सगले आहाय, प्रूफ सगले आहा मुकोडे. आनी तो कोणा म्हणटा आपूण कोणाकू हाड आपूण भिना म्हणटो, केदोळ मनशी हाड आपूण पुलिसां पासून भिना म्हणटो. हांव पुलीस स्टेशनार येन कंप्लेन दीत आहा. आतां कोरोस जावपा येयले. आज 5 तारीख न्हू म्हळ्यार चोय मार्चा 13 तारखेर स्टार्ट जाल्लें गेल ते मार्चा. पूण आजून तो म्हाका आपूण हिंगा म्हणटा आपूण ऑल दादा म्हूण सांगता. तो सगल्या मुगे भुरग्यांक त्रास कोत्ता. इस्कला वयता तेन्ना भिवप आनी कितें करप. भुरगीं इस्कला तूं भायर सर, घरांतूं भायर सरोन भिताय. तेका लागून आमकां इतली तेणें त्रास केल्याय. रोडोन दवलो आनी तेणें म्हाका सारकें. आनी तेजे म्हणटा आतां तो पुलिसां लाग बिना कोणा बिना ती सारकी इतली कोता. आनी तेगे बायल आमगे भुरग्यांगे व्हिडिओ काडटा. कितें कोत म्हूण म्हाका खबर ना. ते व्हिडिओ काडून वयर स्लॅबाचेर रावता आनी व्हिडिओ काडटा तेगे बायल. आनी कितें कोत तें आमकां खबर ना. ते पुलिसान मातशें तेजेर एक्शन घेयल्यार बरो जाता आसलो तेंचेर. पूण पुलिसान आपूण आज हाल घेता म्हणला. आनी तेणें हेज्या फूड मातशें घेयलोलें. पूण तो पुलिसां पासून भिना. तेणी तेजे घेयल्यान जायते पाट तो कासालेचो हिंगा घर जावं तो जावं आहा 2 वर्सांले किस्तोदिगे जावं तो आमगे सायडी मुगे सायडीनू रावताय नेबर. म्हाका खूब सारको खूब त्रास कोत्ता. खूब म्हळ्यार खूब सामकें. आनी बुरशी गाडी मारता. पॉजिटिव्ह बुरशी गाडयो घरांतू भायर सरोंकू ना. तेगे स्टार्ट जाताय गाडयो सामक्यो येरून नाका आसल्यो गाडी मारता सामक्यो. मॅटर जेन्ना जाता पुलिसेन तुमकां एनसी जाता तर सीएमाक कितें सांगपाक सोदता डॉक्टर प्रमोद सावंताक? ना हांव सांगपाक वता असली मनशां मातशें तेजें एक्शन घेवचें. इतली बायलांचेर तो हें कोत्ता भिना आसतो कट मारता स्कुटरान आनी कितें कोत्ता. तेजें मातशें एक्शन घेवपा जाय न्हू. हाल तो आनी कितें करूं शकता. आपणा कोण कांय कोन्नाय म्हूण आपणा कोणाय आनी हाटेर वयता लूप तेज कोण जाय तें सांगपा. आनी भुरग्यांक सांगल्यार तें काबार जावपा न्हू. इतलें आहा भरपूर आहा खूब आहा. तेणें म्हाका खूब त्रास केला. खूब हें करून दवरलां. आनी म्हज्यान आतां जायना म्हूण हांव लोक पासून सांगताय ती अशेंच सांगताय. पूण लोकां पासून ती भिनाय म्हणटाय. आमी कोणाची हें परवा ना म्हणटाय ती. आनी खूब जालां खूब कोत्ताय ती. ती मुगे जाव ते स्टार्ट जालोलें मार्चा 13तार तेंगे दुर्गा लागून स्टार्ट जाल्लें. पूण झगडी सगल्यांगेल्यो जाताय. नेबर्सा मदें झगडी जायत आसताय. पूण इतली एक्सटेंट पावना की तो तेका इतली लेवलाचेर डिफेम करपा पावला की तो भुरग्यां वजीर तो लोकांक सांगता की तें प्रॉस्टिट्यूट म्हूण. हुंची भुरग्यां हुंची चेडूं तेगेली 3 जाण चेडवां. हुंची चेडवां बरें दिसतलें आपणागे आवय प्रॉस्टिट्यूट म्हणलोलें. केन्ना करूं ना तें काम समज तो करून सांगता. आनी तो एश पासून तेणें खंय लोकांक सांगलां. आमकां विटनसीस आहाय. तेणें सांगलां लोकांक की तें हांव लॉज नासतना तुमकां सांगता. तेणें खंय पुलीस स्टेशनार येयले 50,000 पुलिसाको दिले. पुलिसान खंय ते 50,000 तेंगेले घेवनाय. आनी ते घेवनाय म्हूण खंय ते खंय टी शर्ट बीन काडून खंय आख्खे नेकड जायन खंय उबे रावले. आनी आपणागे कूड पासून तुमकां घे पूण आपणागे केस रेजिस्टर कोण म्हूण खंय तेणें सांगलें. इतली लेवलाचेर समज तो जाणटो मनीस उलयता आनी तो सपोर्ट करता जाल्यार ते आमकां न्याय खंय मेळटलो. आमी काल पयर संडे आमी 80+ लोकांक घेवन कंप्लेन दिले. ते कंप्लेन दिले उपरांत आमकां कांयच अजून इंटिमेशन येवना. आतां पोतून लोकांक घेवन येतरीर आमकां आतां कॉल लेटर तेणें दिला फाल्यां 11:30 यो म्हूण. अशी तेणें आमकां सपोर्ट करून समज आमकां न्याय मेळटा जाल्यार आमी तेंची खूब आभारी आसतली. आमगे ते सोफी आमगे नेबरा स्वतायत म्हूण आमी तेजे कंप्लेन घेवन येयलोली. कंप्लेन घेवन येयले म्हणल्यार मॅच्यू आमी आपयलो. आमगे गांवचो कावन्सिलर न्हू तो आमी आपयलो तेका. तो येवना आसलो. तो येयलो म्हूण तेजेर कंप्लेन घायल्या तेगे सास मायनानी हें गेल्या. आयज 10:26 एक फातिमा मास्कारेनस म्हणून पांगुणा सांगेन तिने कंप्लेन दिली मेशू अगेन्स्ट. मेशू म्हणटा तो हो आमच्या रेकॉर्डाचेर हिस्ट्री सिडर म्हणून.
कळ्ळें न्ही. सो मेशू डिकोस्टा म्हणून सो ताका कंप्लेंट कितें दिली की तो तेज्या घरा कडेन दारान गेलो थंय गेटी कडेन आनी तेणी एब्यूज केले म्हणून फिल्थी वर्ड्स आनी त्या प्रमाणे आमी एक NC रजिस्टर केला 504 ऑफ IPC. आमचे स्टाफ थंय गेल्ले जाल्यार तो नासलो. तो मागीर परत आनी एकदां स्टाफ धाडले. मागीर आमकां कळ्ळें की तो कलंगूट गेला म्हणून कळ्ळें न्ही. आनी वी आर इन टू हंट म्हणल्यार आमी ताका सोदिता चालू आहा तो हिस्ट्री शिटर म्हणून. नमस्कार. आमी आसा सांगे पुलीस स्टेशनाचेर जो आमी बामणसाय वार्ड जो आसा तो बामणसाय वार्डा भितर सोफिया मास्करान ही महिला रावता आनीक म्हणटा तो जो आउटसायडर जो आपल्या मांवागेर ह्याच वाड्यार रावता आनीक गेले वर्सभर जी आसा ती वर्सभर सतावणूक जी आसा ती सोफियाची जाता अशी वारंवार तक्रार जी आसा ती सोफियान सांगे पुलीस स्टेशनान केल्ली आनी हे करता आसतना प्रत्येक वेळा ताका अदखल अशें तेजी जी आसा नोंद आसा ती घेतली गेली आनी एक्शन घेतलें ना. हे खातीर वारंवार ते परत पुलीस स्टेशन येताले आपल्या न्याय मागताले आनी आपले हॅरेसमेंट जाता तेजे खंय तरी एक्शन जावपाक हेजे खातीर लास्ट तांकां ऑप्शन येयलें ते डेप्युटी कलेक्टर. जेन्ना डेप्युटी कलेक्टरा कडेन सोफिया गेले आनी जेन्ना जो आपला कितें आसा म्हणणें आसा तें मांडून जेन्ना भायर येता तेजेर तेन्ना एटॅक जालो अशें तेजी म्हणणें आसा अशें सोफिया इन गोवा कडेन उलयतना सांगलां. तशेंच तेज्या पांयाक उजव्या पांयाक जांगळा तेज्या खंय तरी मार लागलो आजून ते दाखयता. आयज ती पुलीस स्टेशनार जवळ जवळ 70-80 लोक जे आसा ते आयज पुलीस स्टेशनार आयिल्ले कालय येयल्ले आनी आयज PI जो आसा प्रवीण हेजे कडेन तेंच्यान डिस्कशन केल्लें आसा आनी सांगलें आसा की कशे पद्दतीन तो हॅरेसमेंट करता. आनी ह्या हितून सगळे राटावळीं भितर तेंचो कावन्सिलर जे कावन्सिलर मेशू डिकोस्टा हेका तेंच्यांनी खंय तरी हांगा आपयल्लो पयर आनीक आपयलो म्हणून तेजेर खंय तरी गुन्हो नोंद जालो आसा. तेजेर ते जो सासमाय आसा तेंच्यांनी तेजी कंप्लेंट केल्ली आसा. म्हणजे एकंदरीत वातावरण जें आसा तें चिगळ्ळें आसा. गोंयाक आमी म्हणटा CM म्हणटा की हांगा नारी शक्ती आनी सगळे भाशे काडटा आनीक नारीक खंय तरी एक स्थान मेळपाक जाय पूण नारीचेर जेन्ना अन्याय जाता तेन्ना पुलीस डिपार्टमेंट खंय तरी एक्टीव जावपाक जाय. आनीक तेंच्यांनी गजाल हांगा स्पश्ट केल्ली आसा जे सोफियाने जे भुरगे आसा आनी ते खंय तरी बाथरुमाक न्हांवता किंवा ते खंय तरी न्हांवता अशे व्हिडिओ सुद्दां तेणी काडले आसा. जेन्ना एक बायल मनशेचे केन्ना अशे जेन्ना फोटो जेन्ना कोण काडटा तेजे कडक कारवाई जाता. आमी अशी म्हणटा आमच्या गोंयाक अशे कायदे आसा की बायल मनशे जर हात लायलो जाल्यार घोव भितर पडटा. ह्या आसतनी सुद्दां अशा ह्या सोफियाक न्याय कित्याक मेळना हेचे खातीर आयज सगळे तेजे नेबर जे आसा सगळे सायडीचे लोक जे आसा ते हांगा खंय तरी ते हॅरेस करतो किंवा ह्या गांवा भायर धांवडेचो हेचे खातीर डिमांड घेवन हांगा येयल्ले आसा आनी तेंच्यांनी सांगलें कशे पद्दतीन वर्सभर हांकां त्रास करता. सोफिया म्हणटा आपल्याक हांगा जगपाक सुद्दां तो दिना. आपल्या भुरग्यांक इस्कॉलाक येता आसतना वयता आसतना खंय तरी हिंट मारता खंय तरी धमकीचे हांगा सत्र तेणी चलयले आसा. म्हणटकीर कारवाई जावपाक जाय. प्रवीणान सांगलें आसा PI की आपूण हेजे एक्शन घेतलो फाल्यां तांकां आपयल्लें आसा. फुडली कारवाई कितें जातली हेजेर सगळ्यांचें लक्ष आसा. पूण हेतूंक भितर CM प्रमोद सावंत हेणी नारी शक्तीचेर खंय तरी अन्याय जाता हेजे खातीर खंय तरी कडक कारवाई करपाची आवश्यकता आसा अशेंय त्या लोकांचें म्हणणें आसा. इन गोवा उदय देयकर सांगे.